स्पीकर सर, म्हजो पयली सप्लिमेंटरी आज म्हाका जें उत्तर मेळ्ळां तातूंत मंत्र्यान जें उत्तर दिलां तातूंत 36 नॅशनल मॅचीस तिलक मैदानाचेर जाल्यो 3 वर्सां भितर म्हणून रिप्लाय मेळ्ळा. म्हाका मंत्र्याक विचारपाक जाय हाज्या अतिरिक्त आनी कितें थंय गेम्स जाल्या नाजाल्यार आनी कितें जालां थंय त्या कॉम्प्लेक्सान तिलक मैदानाचेर? स्पीकर सर, आमचे फिफा अंडर 17 ज्यो मॅचीस जाल्ल्यो आशिल्ल्यो त्या संदर्भात आमचे प्रॅक्टीस मॅचीस सुद्दां त्याच तिलक मैदानाचेर जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. एक नेदरलँड आनी इंडियाची आमची टीम जी आसा ती फ्रेंडली मॅच थंय जाल्ली आशिल्ली. ताचे व्यतिरिक्त आमचे सेंट एंथनी हायस्कूल जी आसा त्याच प्रमाणे सेंट एंड्रू हायर सेकंडरी आसा, जोसेफ इन्स्टिट्यूट आसा, फुटबॉल एक्झिबिशन मॅचीस अमॉंग द प्रिस्ट, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी उत्तर हांवें ऑलरेडी आदरणीय आमदाराक दिल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे आय लीग मॅचीस जाल्ले आसात आणि त्याच प्रमाणे आमच्यो नॅशनल गेम्सा खातीर तोवूय आमी ग्राउंड्स वापरलेलो आशिल्लो. स्पीकर सर, मंत्री स्वता एक स्पोर्ट्स पर्सन आसा आनी आज हे तांणी जे आन्सर दिला ताज्या प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार 365 दिसांतले अरावंड 30 दीस हो ग्रावंड एवरेज ऑन एन एवरेज यूज जाला अशें हें जाता. स्पीकर सर, जेन्ना आज गव्हर्मेंट येदो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे हेतू कितें आसता की ताजो बेनिफीट पयलो म्हणटा तो सगळ्यान प्रायोरिटी वायज गोंयकारांक मेळचो आनी मॅचीजूय जावच्यो, नॅशनल मॅचीस जावच्यो, आमच्या भुरग्यांक ते पळोवपाक मेळच्यो, तांकां इन्स्पिरेशन मेळचें, हें सगळें आसा. पूण गोंयकारांकूय ताजो बेनिफीट जावचो हे सगळ्यान मोठो हेतू आसा. आज आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान वेगळ्यो वेगळ्यो हे काडल्या, म्हणजे फिट इंडिया मुवमेंट जावं, तुमी खेलो इंडिया मुवमेंट जावं, हाच्या अंतर्गत आमचो प्रायम मिनिस्टर जे स्वप्न पळयता म्हणजे 2047 एक विकसीत भारत जावचें म्हणून, तातूंत भितर आमची भुरगीं फीट जावचीं हो सगळ्यान मेन हेतू आसा. आज आमी पळयतात की आमचे जे पॉप्युलेशन आसा तातूंतल्यान मेजॉरिटी एक तर यूथ आसा आनी भुरगीं आसा आनी हांकां सपोज तुमी स्ट्रॉंग करपाना जाल्यार म्हाका दिसता विकसीत भारत खंय तरी आमी फाटीं पडत. पूण त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन पयली म्हजी विनंती आसा की आज जेन्ना आमी स्कुलांनी बसून पळयता की आज पीटी खातीर एकूच एक क्लास आसता आनी तेय बी आउटडोर ना. आज सगळ्या स्कुलां कडेन प्ले ग्राउंड्स ना आनी त्या खातीर आउटडोर एक्टिविटी म्हणटा ती सगळी बंद जाल्या. आमी सगळे हांगा मेंबर्स जे हांगा हॉलान बसल्या, आमच्या ऑगस्ट हावजान बसल्या, ते खंय ना जाल्यार खंय आमी इंडिपेंडन्स डे खातीर सकाळी फुडें सगळ्या प्रोग्रामांक वता आनी आमी त्या प्रोग्रामांनी कितें पळयतात की आमची भुरगीं जी आसा, यंग भुरगीं, ती एकदां थंयच घुंवळून पडटा, म्हणजे सकाळी फुडेंच. हाजें कारण कितें? एक तर फिजिकली एक्टिविटी ना, तांची इम्युनिटी डावन आसा, वेगळे वेगळे कारणां आसा. पूण म्हाका दिसता फिजिकल एक्टिविटी आज आमच्या खंयच्याच भुरग्याक आज तितली ना. एक तर ग्रावंडाचें कमीपण आसा, नाजाल्यार ग्रावंड आसून तिलक मैदाना सारकें तांकां यूज करपाक मेळना. सो म्हाका दिसता की खंय तरी सरकारान हाजेर गंभीर्यान विचार करपाक जाय आनी हा तिलक मैदान आमी 30 दीस यूज करता जाल्यार ताजे इतलो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून 330 दीस तो खाली उरता. सो तो खाली कित्याक उरचो? तो वायट एलिफंट जावपाक ना. आनी त्या खातीर म्हजें सगळ्यान पयली डिमांड आसा की हें जें आसा हें आमच्या गोंयकारां खातीर ओपन आसचें, नॉट ओन्ली फॉर स्कुल्स नाजाल्यार क्लब्स नाजाल्यार सोशल ऑर्गनायझेशन, तांकां तर तुमी दिताच आनी तशेंय करता. पूण आमची जी भुरगीं आसा, म्हणजे म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणांत आमी स्कूल काबार जालें की आमी रोखडेच ते तिलक मैदानार वताले. तेन्नाय इंटरनॅशनल मॅचीस जाताल्यो थंय, नॅशनल मॅचीस जाताल्यो थंय. आमचे साळगांवकार देंपो थंयच प्रॅक्टीस करताले, थंयच बऱ्यो मॅचीस जाताल्यो. सो म्हजो पयलो एक प्रश्न हाका आसा, मिनिस्टराक आसा की आमच्या गोंयकाराच्या भुरग्यांक नाजाल्यार आमच्या स्कूल गोईंग भुरग्यांक ताजें बेनिफीट मेळटलें की ना? स्पीकर सर, आदरणीय आमदारान जे प्रश्न जो केल्लो आसा तशें अजून पर्यंत म्हज्या खात्या कडेन किंवा म्हज्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन तशें अजून पर्यंत तशें रिक्वेस्ट कांय आयलें ना. हो तुज्या प्रश्नाचें उत्तर जावन आसा. स्पीकर सर, म्हाकाय दिसता की आमची गोंयची भुरगीं जीं आसात तीं भुरगीं खेळून सवरून आपले हेल्थाची पयलू काळजी घेवपाक जाय, तातूंत आमी तंतोतंत आमी 100% एग्री करता. परंतु फुडाकार घेणारो आसपाक जाय. आणि हो जो आमचें मैदान जें आसा स्पीकर सर, तें मैदान इंटरनॅशनल स्टँडर्ड
ताजे प्रमाणे सगळे काही गोष्टी फॅसिलिटी थंय आमी अवेलेबल करून दिल्ले आसात आणि हो जे मैदान जे आसा तें मैदान फक्त फुटबॉल खेळा खातीर आज त्या तरेची जी फॅसिलिटी अवेलेबल करून आमी दिल्ली आसात। आदरणीय आमदारान जर फुडाकार घेतलो म्हणून जायना, ताजे मेंटेनन्स, कारण आज आमी बरेचशा संपूर्ण गोंयान ज्या वेळाचेर आमी एक नजर मारता अशे तरेचे आमचे कॉम्प्लेक्साचे भायर विविध ग्राउंड्स आसात, त्या ग्राउंडाचेर आमी जर उगडे जर दवरले जाल्यार तातूंत तर जी परिस्थिती कशी निर्माण जाल्ली आसा ही आमी स्वताच्या उगड्या दोळ्यांनी आमी पळयलेली आसा। म्हणजे जबाबदारी जो पर्यंत घेणारो ना तो पर्यंत स्पीकर सर ही सगळी मागणी जी आसा ती आमी तशी कन्सिडर करपाकूच शकना, कारण हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी टिळक मैदान जें आसा तें कोणाक ओपन करपाक शकना। अशे कितलेचशे तरेचे हांव नांवां घेतात, बेनावली आमी ग्राउंड दिल्लो आसा, लोकल्सांक दिल्लो आसा, उतोर्डा सारकेलो आमी ग्राउंड दिल्लो आसा लोकल्सांक, तशी आमकां रिक्वेस्ट आयिल्ली आसा आनी तेजे मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी त्या एक तर त्या क्लबांनी घेतिल्ले आसात किंवा विलेज पंचायतीन घेतिल्ले आसात। हांगा तुजी म्युनिसिपालिटी भितर येता आनी ज्या वेळाचेर हो जो ग्राउंड जो आसा जेन्ना खरोखरूच तो जर लोकां खातीर जर आमकां जर ओपन जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या अनुशंगान आमी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी करपाक शकता, पूण तेजे खातीर आमी टायम आमी स्पेसिफाय करतले आनी अशी जर रिक्वेस्ट जर आसा जाल्यार आदरणीय आमदारान आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो। म्हाकाय खबर आसा तुका म्हाका कितें विचारपा आनी म्हजे कडल्यान तुका कितें उत्तर जाय। आमचे भुरगे ग्रूम करपा खातीर तांकां नर्चर करपा खातीर आमी डेफिनेटली ह्या गोष्टीचेर आमी विचार करतलेत, कारण एंटायर गोंयान भितर जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आज उबें केल्लें आसा स्पीकर सर, इट इज मेंट फॉर द पीपल ऑफ गोवा, आजचे आमचे तरणाट्या खातीर आसा। पूण दुख्खाची गजाल म्हाका अशी दिसता की आज भुरगे खेळपाचे सोडून जाणटेले आमचे कडेन बरेचशे फावटी वॉकिंगा खातीर बाकीचे सगळे योगा खातीर आमचे कडेन ग्राउंड मागपा खातीर येता, पूण भुरग्यांची तशी अजून पर्यंत मानसिकता डेव्हलप जाल्ली ना। म्हजे अपील आहा सगळे म्हजे ह्या सभासद जे आसात तांच्यांनी भुरग्यांक स्पोर्ट्साक प्रमोट करचे। ज्यो काही गोष्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर किंवा फॅसिलिटी ज्यो आमचे कडेन ऑलरेडी एक्झिस्टींग ज्यो आसात, ज्यो एक्झिस्टींग फॅसिलिटी तांकां दिवपाचो आमचो हर तरेचो प्रयत्न आसतलो। हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी काडटले आनी तुमचे कडेन दितले, पूण ताजी कुयदाद घेवप सुद्दां तितलीच जबाबदारी आहा। आदरणीय आमदारान ते जबाबदारी त्या ग्राउंडाची घेवची, ताजे खातीर जो कोण येतलो ताका आमी स्पेसिफीक टायम सुद्दां जर तसो जशें आमी बाकीच्या ग्राउंडा खातीर दिल्लो आसा स्पीकर सर, तसो सुद्दां आमी एक टायम ताका दिवपाक शकतात 4:30 to 6:30 हेजे दरम्यान। पूण तांचे आयडेंटिटी कार्ड सुद्दां तितलीच मॅन्डेटरी आसतली, कारण ह्या वास्को सारकेल्या शहरान भितर बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमी पळयतात आनी ताजेर मागीर कोणाक ब्लेम करप कोणाक ना ब्लेम करप ह्यो सगळ्यो मागीर गेम जाता, तितून गेम जावपाक जायना, म्हणून काही गोष्टी रेस्ट्रिक्शन सुद्दां आमकां हाडचे पडटले, पण रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेवचे पडटले। दुसरी गोष्ट कंटिन्यू करता आसतना एखाद वेळ थंय मॅचीस जर घेतले किंवा टुर्नामेंट जर करून हाडटले जाल्यार टुर्नामेंटा खातीर तुमी स्पेसिफीक आमचे कडेन रितसर जो आमचो फॉर्मेट जो आसा तो फॉर्मेटान भितर तुमी अर्ज करून ताजी आमचे प्रायर परमिशन घेवचें पडटलें। तिसरी गोष्ट आसा स्पीकर सर की एखाद वेळ आमचे सब्जेक्ट टू द अवेलेबिलिटी हांव म्हणटा, आमचो ग्राउंड एखादो आय लिग्स जाता किंवा बाकीचे वेगळे कार्यक्रम जाता किंवा थंय इव्हेंट घडोवन येतात, हे सगळ्यो काही गोष्टी जर करता आसतना तांकां प्रिपरेशन करपा खातीर ताजे पयलू आमकां 2 दीस जे आसात थंय ग्राउंड तसो अवेलेबल करून दिवपा खातीर आमकां खूब डिफिकल्टी आसतलें। आतां एक्झॅक्टली आमदार कितें जाय हें ताणीं सांगचें, त्या प्रमाणे हांव स्पेसिफीक तुका मुखार उत्तर दितां। स्पीकर सर, जे मंत्र्यान सांगलां तें कांय प्रमाणार बरोबर आसा, पूण भुरगीं आज ग्राउंडार कित्याक येना तांकां विचारचे परस आमी तांकां ग्राउंड कितले दिल्या। वास्कोचेच हांव उलयतां, आमचे कडेन ग्राउंड ना जाल्यार भुरगीं खेळपाक खंय वतलीं। आज आमचो MPT म्हणून एक ग्राउंड आशिल्लो जो म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी थंय सगळे भुरगे म्हणटा ते म्हणजे दीस रात थंय आसताले, म्हणजे इतलो तो क्रिकेटींग म्हणजे इवन रणजी मॅचीस जावन जाल्यार ती बांदोडकर फुटबॉलाची ट्रॉफी जावन सगळे बऱ्यो गेम्स थंय जाताल्यो। आज तो पळोवपाक गेला जाल्यार सामको वायट अवस्थेन आसा। MPN ताजेर आपलो मालकी हक्क दवरला आनी थंय ग्राउंड सोडून ते आतां थंय ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता, म्हणजे भुरग्यांच्या जाग्यांचेर तुमी एनक्रोच करून थंय ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता। सो ती एक हें आसा। हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तो पसून ग्राउंड आज GCA आज तो ग्राउंड आपूण मेंटेन करपाक रेडी आसा, फक्त सरकारान खंय तरी MPA कडेन उलोवन तो ग्राउंड आमच्या ताब्यान घेवपाक जाय। स्पीकर सर, कितेंय उलयलें आमी सांगलें जाल्यार पसून भुरग्यांक आज ग्राउंडार परत एकदां हाडप
आनी तांकां फिजिकली फीट आज फक्त शिक्षणान सामको बरो हें जालो म्हणून बरो भुरगो जायना, तो मेंटली फीट आसपा जाय, फिजिकली फीट आसपा जाय. आनी ताज्या खातीर मंत्र्यान जें सांगलां, हांव फुडाकार घेवपा रेडी आसा. आनी तुमचे कंडिशन्स आसा, तुमी सांगले तुमचे मॅचीस केन्ना जाता ताचे 10 दीस पयलीं तुमी दिवनाकात ग्रावंड कोणाकूच, ते मेंटेनन्स करया, ती जबाबदारी आमी घेवपाक शकता. पुणून म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट, एक विनंती कशी, आमच्या भुरग्यांक तो ग्रावंड डिप्रायव करनाकात. आमी कितें तुमची कंडिशन्स आसा ती सगळी कंडिशन्स मान्य करपाक रेडी आसा, जबाबदारी घेवपाक रेडी आसा. पूण आमची हांगा बशिल्ले सगळ्या मेंबर्सांची आज जबाबदारी आसा की आमची भुरगीं मोबायलाचेर कमी आसून ग्रावंडार चड आसप आज काळाची गरज आसा, जाचे इफेक्ट्स आमकां थोड्या टायमान मोबायलाचेर उरत रावल्यार कळटले. पूण त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता की हो ग्रावंड तुमी कंडिशन्स कितें आसा ती आमकां सांगची, आमी रेडी आसा, आमी जबाबदारी घेतात. पूण प्लीज एक आमकां एश्युरन्स दिवचें की हांव म्हणटा की फुल्ली ओपन करनाकात, एकदम सामकें जाय ताका खेळपाचें अशें करपाचें जोडून इल्ले फेज वायज आमी इल्ले करून आमी जाता तितल्या भुरग्यांक थंय हाडपाचें करया. स्पीकर सर, म्हजे पयलेच्या भाशणांत हांवें सांगिल्लें आसा की आमी भुरग्यां खातीर ग्रावंड आमी खंयचोच डिप्रायव केले ना आनी मुखारूच करपा ना. आनी म्हजे ह्या 2-2.5 वर्साच्या कारकिर्दी भितर म्हाका दिसता मॅक्झिमम ग्रावंड जर कोणी जर ओपन जर केल्ले आसात जाल्यार पब्लिकाक बरेचशे ग्रावंड आमी ओपन करून दिल्ले आसात. आदरणीय आमदारान जो प्रश्न जो केल्लो आसा त्या प्रश्नाक ताणें आमकां रितसर प्रपोजल दिवचें, कशें कशें टर्म्स एंड कंडिशन आमी घालया आनी त्या प्रमाणे आमकां आमी दिवपाचें ताका हांव दिवपाक ताका एश्युरन्स दिता. हातून कांय दुम्मत ना. पूण जबाबदारी इतलेच फावटी घेवपाक ताजें मेंटेनन्स आनी ताजें केअर मेन म्हळ्यार कितें आसा, हांव परत वतां, हांव बरेचशे फावटी वता आसतना परत हांव आदरणीय आमदाराक हांव याद करून दितां. बरेचशे ग्रावंडाचेर आमी जर ओपन दवरले थंय वेगळे म्हणजे सोऱ्याच्यो बाटल्यो थंय आसतात, बियरीचे कॅन्स असतात, तातूंत भितर वेगळे जे बॉटली वडयलेले असतात. ही सगळी सुद्दां जबाबदारी घेवप ही त्याच फुडाकार घेणाऱ्याची आसा. आनी यदा कदाचित फाल्यां सकाळीं आमी तुमकां ग्रावंड दिलो, हांव ह्याच ह्याच फ्लोराचेर हांव क्लियर करतां, यदा कदाचित आमकां ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आडळ्यो जाल्यार आनी आमचे कडेन ऑप्शन आसना, कारण ग्रावंड जर आमी ओपन केल्लो आसा तो क्लोज करपा खातीर. हेजेरूय थोडोसो रितसर अभ्यास करून आमदारान प्रपोजल दिवचें, नाल्यार ताणीन जबाबदारी घेवची. आमी तुमच्या खातीर एक स्लॉट दितात, जशें आमी बाकीच्या ग्रावंडा खातीर दिल्ले आसात त्या स्लॉटा प्रमाणे आमी काम करुया. पूण एकूच गोश्ट, हांव प्रत्येक म्हणजे गोंयचे भुरगे जे आसात ते गोंयच्या भुरग्यांक प्रमोट करपा खातीर, तांकां डेव्हलप करपा खातीर जितले आमचे कडेन पॉसिबिलिटीज ज्यो आसात ते एक्सप्लोर करपाच्यो म्हजो प्रथम प्रायोरिटी जावन आसा. सर म्हजो लास्ट सप्लिमेंटरी एक हांवें मंत्र्यान उत्तर दिलां म्हाका की थंय लिकेजीस ज्यो आसा, हांव खरोखरच आभारी आसा तांचो. आमी लक्षांत हाडून दितकूच रोखडेच ताणें एस्टिमेट केलो, ह्यो एस्टिमेट जाल्यो आतां म्हाका दिसता एक 8 दीस जाले एस्टिमेट जावन पासून. सो हें काम कितले बेगीन स्टार्ट जावंक शकता, कित्याक नाजाल्यार थंय डॅमेज चड जावंक शकता. स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल ऑलरेडी ताका दिल्ले आसात. विदीन 8 days भितर हांव तें टेंडर फ्लोट करतां आनी आफ्टर हो सगळो प्रोसिजर जाले नंतर वर्क ऑर्डर जे दिसा आमी इशू करतले थंयच्यान 180 days भितर आमी हो जो लिकेजीस किंवा जो रिपेर आमकां करपाक जाय तो पूर्ण करून घेवपाचें म्हजें ह्या सभागृहान उतर जावन आसा. गड सर, आनी एमपीटी ग्रावंडाचेर तुमी अजून कांयच सांगूं ना. ह्या एमपीटी ग्रावंडाचेर सद्या तरी म्हजे कडेन ताजे डिटेल म्हज्या हातान ना. पूण हो ग्रावंड जो आसा पळय न्ही तो आमच्या पोजिशनाक आसा. तेजे फाटल्यान कितें जालें ताजें म्हाका दिसता आदरणीय आमचे मुरगांवच्या आमदारान सुद्दां हो विशय केल्लो आशिल्लो. डिमांडा वेळाचेर सुद्दां तुमी केल्लो आसा. डेफिनेटली हांव म्हज्या सगळ्या ऑफिसरां कडेन बसून ह्या संदर्भान चर्चा करतात आनी तो परत ग्रावंड घेवपाचो आमकां कितें पॉसिबिलिटी आहा त्यो पळयतां आनी नंतर तुमकां हांव उत्तर दितां. आमी पर्सनली बसून मागीर उलोवन काबार करता.